काय हांव सांगता, हांव हांव सांगता हाळे 5 फाटी सांग 6 फाटी सांग सांगता रिपीट करा हांव म्हणून ताकाच देव I God करता तो आई तो एक मिनी जाता. सिंधू बुधवार येयलो दोन म्हणून आनी एका तो म्हणालो आं सिंधू फादर हे दोन आसात म्हणून. मागीर स्पिरिच्युअल कुर्सावाट बिब्लिकल कुर्सावाट अश्यो बरयल्यात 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 पूण जेजूक हरी एका शुक्रारा दीस वेजिटेरियन इल्लेशें वेजिटेरियन इल्लेशें काडोवचें मात्र आमी प्युअरली. समट आनी सावाला जेजून 40 दीस प्राजीत केले, उपवास केलो आनी ताणें ताळण्यांचेर जैत व्हेलें. एका मनशान 40 दीस निरंतर कांय खाण पिवन नासतना ताणें जियोंक साध्य आसा की म्हणलें सवाल आमच्या मोतींत येवंक साध्य. ताका जवाब आयच्या ह्या संवाद कार्यक्रमांत आमकां खंडीत जावन मेळटली. देखून तुमकां ह्या संवाद कार्यक्रमाक हांव स्वागत म्हणटा. ह्या आतां दोना मदें एक प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल आनी एक रियल गॉस्पल, रियल गॉस्पल जेजून आमकां प्रगट केल्ली सुवार्थ आनी जियेल्ली रीत सडाव दोन जेजूच्या शिकवणेंत आनी ताजे जिणेंत आमकां कालें पळोवंक मेळटा म्हूण सांगल्यार प्राजिताची जिणी आनी मागीर त्याग करचे बोगसाण्याचे अशें पळोवंक मेळटा आमकां. आतां ह्या वाटेन आमी सोलून वता आसतना जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे ताज्या आदर्श काल आमी जीवन येता आसतना संवसारांत काल आमी अभिवृद्धी आनी प्रगती पळयता पळय तसली जावंक साध्य आसा की जेजूच्या मेटांनी सोलून गेल्यार ही आमच्या भोंवतणीची प्रगती अभिवृद्धी जावंक साध्य आहा की. सो जेजून तो देवान तूं म्हळां तुमी काम करा देव तुमच्या हातान दिता संवसार हो जबाबदारी कणया आनी डेवलप करा. सो अभिवृद्धी करचें बेसांव आमकां देवान तें दिलां आनी आमी संवसार अभिवृद्धी करीचे पूण संवसार नाश करूं नजो, नाश करूं नजो. अत्याशे करून एकल्यान दोगांनी फारन आनी तें कलिंग कंडिशनांत ती पळयनासतना परिसराची गुमान करिनासतना परिसराची गुमान करिनासतना आनी आमी संवसार डेवलप करना आमी संवसार नाश करता. आमकां देवान दिलां म्हळ्यार जबाबदारेन संवसार अभिवृद्धी करूंक सांगला. बरें पळय एग्जाम्पल हांवें एक विडियो पळयलो गोंयांत हांव एका मिस्टर फादराबान धाडला म्हाका गोंयांत तें काल जालें म्हूण कसो पयलो तें न्हंय आसली एक ल्हानशी न्हंय एक ल्हानशी वळ आसलो त्या वळांत मसली आनी पुरो आसलो. एक व्हडलो मनसो आयलो व्हडली काम फॅक्टरी घाली ताणें ताचें बाय प्रोडक्ट कालें घेता तातूंत तो सुणो आनी कालें घेता तो सुणो उदकाक दिला तो सुण्याचो हीट चड जावन तें विखाळ चड केमिकल्स आनी पुरो काळें काळें उदक ताका येता न्हंयचें उदक काळें जावन मासल्यो पुरो मोरोवन हें जाल्यात आनी तो उदक ताणें उदक सोडून दो तें ताणें रिसायकल करूंक उदक रिसायकल तें मस्त करसाता तें केमिकलां तातूंत आसलें काडचें जाल्यार तो केमिकलान काडनासतना फॅक्टरीन जालें उदक त्या दोन ताच्या खातीर तर ताणें ती फॅक्टरी थंय बांदल्या आनी प्रोडक्ट तो यो एक 8 दिसांनी एक म्हळ्यार दीस उजवाडे जालो तो ग्रेस जालो. हांगा सर्वनाश केलें देवान रचली सृश्टी ताणें नाश केली. ते जीवी ना जाल्यार तातूंत मसली ना जाल्यार आमकां ऑक्सिजन मेळचें खंय, निर्मळ उदक मेळचें खंय. ते आसलो भोंवतणी आले पुरो रूख मेल्यात ते वचून मोस्टली कांय सल्फर डायऑक्सायड घेवन सल्फर काय गुत्तून आमकां काल येता म्हणून. तशें थोड्या कडेन आमी येता येणे येता गांठी पडल्या तेणें आनी परत येता तो पयले फावटी येता आमकां शिंको सुरू जातात हांव तेणें हेच्यान उणें म्हाका कुडल्यो शिंको सुरू जातात आनी हांव पळयता दोन दुरो दुरो वयर येता येत येता नॉन स्टॉप त्या त्या लोकांक त्या दुऱ्यांत इम्युनिटी तांणी डेवलप केल्या कितलो तें म्हूण गुत्तू ना आसमानी आसल्यांक आनी बरोबर म्हाका खेदाळे तीन फाटी वचून एक घंटे थंयच्यो शिंको सुरू जातात. कितलें डस्ट आहा तातूंत कितलें आपलें कोणी पोल्युशनाक कंट्रोल करिनात. तशें देखून त्या त्या परिस्थितींत देव आमकां डेवलप करून जाता म्हळ्यार जेजून सांगलें त्याग करा आनी खुरीस या म्हूण सांगून तो आत्मीक तराचो खुरीस. आतां खुरीस म्हणटा आमी पुरा कारी सोडू तें सोडू हें सोडू म्हणून तें अर्थ करूंक जायना. खुरीस म्हूण सांगल्यार थोडे फावटी आमचे कश्ट म्हाका खुरीस तो खुरीस सोड न्हू हांगा तो खुरीस सोड दवर म्हूण सांगल्यार थोडे कुटुंबान खुरीस जातात खुरीस एकामेका इल्ल्याचें वंदोवन म्हणलां चड कुटाम सोड दवर म्हणूंक न्ही तूं कुटुंबांत राव एडजस्ट कर तुका मेळ्ळें कस सोसूं आनी हर एकल्याक तांच्या कुटुंबांतल्यांक तूं आदार दिवंक कितलो आदार जाता दी आनी तुजो तुज्या त्यागान सगळें कुटाम बांदून हाड. हय आतां कुटाम म्हळ्यार एक आतां एक भुरगें आसा एक ताका ताका कलेंगी ऑटिजमाची पिडा आसा आतां त्या भुरग्याक कालें करचें ते भुरग्याचो पळोवन चित्त तुका एक कश्ट तर तुजें कुरीस तूं आनी एक रुखासो करून खांदार दवरचें म्हणना. त्या भुरग्याक आमी पळयलें ती घरची कितली मोग करता ताका ऑटिजम भुरगें रावना आनी परत ती तांचे सगळे देखलो काम सोडून घर रावला न्हवरो व्हंकले बरें काम आहा देखून ती बायल्या गांवान ती बऱ्या कामार आहा ती वो राजिनामे दिवन त्या भुरग्याक तो पळयता एकली रावया म्हणून भुरग्याक पळयता आनी तो वो म्हणटा वो म्हजो कुरीस म्हूण सांगता. त्या टायपाचो कुरीस आमी खाणेचे. आनी मदर तेरेजान कुरीस तिच्या तिका भुरगीं नासली ती मार्गार सोडली भुरगीं तर तिका तिका एक ते कश्ट तिचो कुरीस तिणें त्या मोगान तांकां जीव दिलो. जेजून कुरीस आमचो काणयलो आमच्या मोगान ताणें आमकां जीव दिलो. देखून तूं कुरीस म्हण सांगल्यार कोणाच्या दुसऱ्याच्या मोगान तुका आयलो जीव तूं त्याग करताय जाल्यार तूं कुरीस. तांचो मदर तेरेजान केली व्हडली अभिवृद्धी म्हणटा व्हडली अभिवृद्धी कितल्या जाणांक तिणें एक एका मनशाचें रूप हाडलें ही अभिवृद्धी. देखून कुरीस काडूनसो अभिवृद्धी न्ही त्याग करूंक जायना म्हणा आमकां आमकां खोलो त्याग करून म्हज्या वरवीं हेरांक कितें बरें करूंक जाता तें तें पळयता तें आमी काणयलें जाल्यार. आनी हांवें सांगचें खंयच्या रेतिरेंनी देव बरो देव बरो म्हण वारीक आमी मस्त पटी वारी करता. वारी कितें म्हळ्यार देव बरो म्हण एक चिंताप आसल्यार वारी आगे आमकां देव बरो बरो म्हळ्यार घालें म्हाका बरो करता तो देव करता म्हाका बरो करता ताचेर फातयोवन आमी गेल्यार म्हाका वारीत ना वारी ना. देखून जेजू म्हणटा आळे त्या सुकण्यांक तो पोसता आनी तांकां रानांतल्या झाडांक तो सोबाय दिता पांगरूंक दिता तुका दिवचो ना गे तुका पोसचो ना गे. तर देवाचेर देव बरो म्हणलें देव बाप बरो म्हणलें चिंताप ते घालता. मस्त पटी वारी हांव पळयता मस्त वारी चिंता चिंता ताची हाची चिंता घाल म्हळ्यार देव बरो न्ही म्हणल्यार बरें ती चिंताप लोकांक पुरा देवान काडीजे म्हजे वयलें तें कश्ट काडीजे तें काडीजे हें काडीजे म्हणून म्हूण देव बरो म्हणलें आसल्यार म्हजें 90% वारी चलता म्हणलें म्हजें चिंताप. हांवें केदाळे बऱ्या गोवळ्या म्हणलें कंतार तो बरो गोवळी म्हूण चिंताप. आनी हांवें लोकां कडेन सांगचें कतें म्हूण देव बरो म्हणलें चिंताप सगळो दिसाच्या दवर तूं मतींत देव बरो तुजे कश्ट सोसून करपा दिता या फायनान्शियल कश्ट आहात मुखार वचोंक एक तुका वाट कश्ट आनी परतून स्लोली बांदून हाडूंक एकच पटी गोणी आनी पयशे येवचे नात तुका चॅकां येवची नात पूण इल्लोसो तुवें करचो यार तिका बरो जावंक पुरो अभिवृद्धी जावंक पुरो कश्ट आनी तुजेले रीण हाडू जावंक पुरो देवाचेर विश्वास देव बरो म्हणलें चिंताप. तशें केल्यार आमचो कुरीस आमकां वोवंक जाता वय तशें. ह्या दिसांनी आतां प्राचीन काळार कुर्सा वाट भक्तीपणान प्रसलता. थोड्या कडेन व्हडल्या मट्टार करतात थोड्या कडेन इगर्जांनी अशें प्रसादांय करतात अशें प्रसलता. आमकां ह्या दिसांनी कालें पळोवंक मेळटा की म्हणसार लोकांक आयकल्लें तें आयकून बोर जाता देखून नवे नवे कुर्सा वाटे बरयल्ले आनी ते वाचचे आमकां पळोवंक मेळटा. थोडे फावटी अशें थांगल्लें आसा कालें म्हणटा जाल्यार हय ह्या फावटीची कुर्सा वाट म्हळ्यार भारी बरी जाली म्हणून म्हळ्यार तांतूं कालें निदर्शनां घालीं आनी तांय मागीर कांतारा म्हणली रीत आनी परत पळोवन हय ह्या फावटची कुर्सा वाट बारी बरी जाली म्हणून. हे कुर्सा वाटेचें भक्तीपण आनी जिणेची कुर्सा वाट हे आमी कशें व्यत्यास करून काडून घेवचो. जायते फावटी काल आतां म्हणल्यार कुर्सा वाट केली म्हूण सांगल्यार जेजून कुर्सा वाट केल्ल्यान हांवें भाग घेतलो म्हणलें तें एक चिंतक मतींत आसता म्हणल्यार पातकां पुरा धुवन गेली ह्या कुर्सा वाट केल्ले वरवीं म्हणून. थोड्या वर्सां आदीं एकलो पाद्रा म्हणटालो नियाळ दिता आसतना तुमी हांगा येवन कुर्सा वाट करून रडोवन घरा वचून जर तर हेरांक रडयता जाल्यार हांगा केल्ली कुर्सा वाट व्यर्थ म्हणून. हांगा रडोवन सुलाभ कुर्सा वाट करून जेजू तसो कश्टलो असो कश्टलो म्हणून पूण नीज खंय रडाचें पळय थंय रडल्यार म्हळ्यार बिरमत पावल्यार आनी कुमक केल्यार बरें. तशें हे कुर्सा वाटेचें भक्तीपण आनी जिणयेची कुर्सा वाट हें कशें समजून काडून घेवचें. आतां एकल्यान म्हाका आमकां म्हळें हांवें 4 कुर्सा वाट्यो हाडल्यात म्हूण जेजून जेजून केली एक एक खरें सिनीच्या बुद्दार पयल्यान ताणें वचोन 4 कुर्सा वाट्यो हाडल्यात म्हूण हांवें सांगलें जेजून केली एकच कुर्सा वाट एकच ताजें पॉयंट थंय. देखून कशें तुका आमी खुशालायंत उलयले आमी तशें देखून लग्नाच्या जोड्याक एक कुर्सा वाट कुटुंबाची कुर्सा वाट आनी घालून भक्तीपणाची कुर्सा वाट स्पिरिच्युअल कुर्सा वाट बिब्लिकल कुर्सा वाट अश्यो बरयल्यात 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 पूण जेजूक तुका कळ्ळें. आनी कालें जाल्यार जावं दी एक कुर्सा वाट आमी करचें काल्याक म्हणून सांगल्यार जेजून आमच्या खातीर जीव दिलो त्या कुर्सा वाट्यांत जीव दिलो. तशेंच म्हाका जेजू खातीर आनी हेरां खातीर जियोंक आनी जेजून आशिल्लें जिवीत जेजून म्हाका दिल्लें प्लॅन जारी करूंक म्हज्या लागीं खंयचीय एक खुर्सावाट म्हाका हेल्प करना जाल्यार ही उपकार हांवें खुर्सावाट आसची ताचो शेवट कालें म्हळ्यार म्हजी जिणी देवान म्हाका कलें प्लॅन दिलां देवाची खुर्सावाट ताच्या जिणेचो वांटो ताचें ते प्लॅन ऑफ सल्वेशनांत बापान दिल्ली वाट तो धरून गेलो ताणें तें देखून बापा तें रेक तुजे आडी तुजी खुशी वय जाल्यार बापा आडी सरतालो तो बापा तुजी खुशी वय जाल्यार कुरीस काड बापा ही काल्स काड तुजी खुशी म्हजी न्ही तुजी खुशी बापाची खुशी ताचें प्लॅन कितें आनी तें म्हाका जारी कर निमाणें आनी तसो जेजूचो ताणें बाबा ओलो परिशे केलो की बापान एक घडी बापूत ताका ताच्या भोंवतणी ताका तें हजारपण बापाचें ताका भोगूंक नातल्या बरें जगलें देखून बापा बापा कितें तुवें सांडलाय म्हाका म्हणालो तो म्हणालो म्हळ्यार हर एकल्यांगे देवाचें तें हजारपण तो तो आमकां त्या घडी आमकां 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 पावना तें ताचें हजारपण आसा गी म्हणून वळवळटा थोडे फावटी तें दिता आनी त्या घडी आमी देवा कडेन उलयल्या जाल्यार जेजू एक म्हाका जेजू मस्त लायक जावचें काल्याक म्हळ्यार जेजू त्या बापाचें हजारपण बगना जालें तो उलयलो बापा कडेन तें मागणें बापा कडेन उलोवचें मागणें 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 म्हळ्यार खाली आमी देवा कडेन उलोवचें कळ्ळें खंयच्या शब्दांनी उलयल्यार तें मागणें बापा कडेन जेजूचें मागणें निमाणें ताचें उलोवणें बापा कडेन देखून तें व्हडलें मागणें तें जेजूचें मागीर निमाणें तो म्हणालो तुज्या हातान म्हजो खुरीस तें म्हजो म्हजो जीव तुज्या हातान दिता हांव चिंता ताचो दोनी बापाचे दोनी हात जेजूक पटलून दवरलो म्हूण चिंता म्हाका म्हाका बगचें खेदाळ वाचतना तें बरो ना तें बापान तक्षण त्या तक्षणांत जेजूक त्या ताच्या वेंगेन घेतलो बापान वेंगेन घेतलो म्हूण म्हाका बगता तें देखून आमचे कश्ट आनी आमची खुर्सावाट जर तर बापा म्हाका कश्ट येताना म्हाका नश्ट जाताना घरा समस्या येताना रिलेशनशीप समान आसल्या वेळार फायनान्शियली डावन आसल्यार हेल्थ म्हजें समान आसल्या वेळार बापा तुका तुजी खुशी वय जाल्यार ही म्हजी कश्टांची काल्स म्हजी पिडा तूं काड तुजी न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी म्हूण सांगचें तितलें म्हाका म्हजे थंय तो ग्रोथ म्हजे थंय तें तें चिंताप येवना जाल्यार म्हजी कुर्सा वाटेर 3 केल्यो 4 केल्यो 12 केल्यो 15 केल्यो म्हळ्यार तें अर्था बरी म्हणल्यार सवाल अर्था बरी म्हज्यो कुर्सा वाट्यो हें आनी तूं खरेंच मान म्हजें म्हजें सॅक्रिफीस म्हजें आयकुचें नियाळचें देवाचें उतार हांवें भेटयलो सॅक्रिफीस म्हाका थंय व्हरून पाहिजे तें म्हणूंक हेजें कली पिडा येता न्हय थंय दोनच्या बदलाक हांगा दोनच्या बदला थंय दोनच्या बदला खंय पिडा गूण करच्या खातीर ताच्या चर्चीन हाच्या चर्चीन थंय हांगा हेच्या बदलाक आमी आमच्या दाक्तरा लागीं गरज पडल्यार दाक्तरा लागीं वचून तें दाक्तर कितें म्हणटा तें वखद काणून वखद काणून घट्ट विश्वास देवाचेर दवरून बापा ह्या वखदांत तुजी खोशी वयता ह्या वखदा दवर ह्या दाक्तर म्हजी पिडा गूण कर म्हणून आनी रेतिरेक आमी वचाचे बावडटांत वाडोवंक आनी हें म्हणूंक म्हाका सकत जाय जाल्यार रेतिरेन कुमक करचें म्हाका रेतिरेन बापा तुजी खुशी जावं ही खास तूं म्हजी निवार आनी बापा थंय एक जावन बाप म्हाका देव देव थोडे फावटी म्हणजे मागणें आयकनातल्या बरें उगता ताचें आजारपण म्हाका मेळनातल्या म्हाका ताचें आजारपण बगनातल्या बरी म्हाका जाता म्हाका जाता त्या घडी जेजून म्हणल्यार बरी बापा तुज्या हातान म्हजो जीव समर्पिता म्हूण सांगचें तितलें आमकां बावाट आमचो गट जायना जाल्यार ह्यो रेतिऱ्यो काल्या पयशे वांटूंक गी उंडे वांटूंक गी आतां तुमकां हें सांगता आमतूं आतां पळय एक रेतिऱ्यान हांवें पळयलो मस्तू लोक गेल्लो तशें अशें म्हूण सांगलें आनी पुरा मागीर म्हाका थोडे लिंक धाडलें टॉक धाडलें म्हूण त्या मागण्याच्या मनशा मनशा म्हाका बगल्यान खालें म्हळ्यार देव तो म्हाका ल्हान जाल्ल्या बरें जालो ताचें उलाण आयकून देव ल्हान He diminishes God. Diminishes God. God खालें म्हळ्यार वो आमचो क्रिस्मस पापा सांता क्लॉज बरी बसलो सांता क्लॉज चॉकलेट घालता आनी भुरग्यांक अशें वांटून वांटून दिता पळय देव ते रेतीर बांदार बाटल्यान बॅग घालून आयला आळे तुका भलायकी आळे तुजें कॅन्सर गूण जालें तुजो पांय गूण जालो तुजी शेळ गूण जाली तुजी उस्मड गूण जाली तुजें बीपी गूण जालें तुजो पांय गूण जालो तुका विजा मेळ्ळी आनी तुका प्रमोशन मेळ्ळें तुका पयशे गूण जाले तुज्या बँकान रीण फारीक जालें अशें फाटल्यान घालून तो उडयता म्हणल्यार बरी म्हाका तशें उलयल्या बरी बगलें म्हाका धाडल्या टॉकांत ताच्या बदलाक त्या मनशांनी आराधन करून लोकांक देवजूचेर ओलो बावट हाडन तो स्वर पदवेदार देव जेजू थंय आमकां हाडन जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार ही खास म्हजेली खाड म्हणलो तोलो गट बावाडत तोलो तीर बरो असो तोलो बावडटा आयलो जाल्यार ती जाल्यार रेतीर ती जाल्यार दिंबेर पडोन आयकयत आमी त्या प्रिचारा जाल्यार सेल्यूट मारयत तुवें बरें काम केलें म्हूण ह्या बदला तुजी पिडा गूण जावं लोक धांवता पिडा गूण जावं पिडा गूण जावंक बसोवंक आनी थंय उतार कालें सांगलें म्हूण ना आनी उतार जाल्या तक्षण साक्रामेन दवरला वचोन ताचे पांय पडटा म्हूण लोक सांगता प्रिचाराचे पांय पडटात वस्तुरा पडटात त्या पडटात ह्या पडटात म्हूण आनी ताणें आपडच्या मनशाचें ताचें थंय जेजू आसलो ताणें दिल्लो म्हाका बगोवन ताणें देवा दिल्लो ताचो देव ल्हान हो व्हडलो आई म्हणलें आई ताचे देव म्हळ्यार देव खाली विचारलें दिवचो मात्र म्हाका म्हूण बगलें एक म्हाका बगल्यान खालें म्हळ्यार देव सर पदवेदार तो देव एक तुंडूर I न्ही जेजू जेजू देव म्हणून ताणें बिलकुल आमकां देव सर पदवेदार देव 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 तें सांगूना तो कामाण करता देवान सांगलां हें उतार आयक हें उतरां रिपीट कर आमकां मेळटात म्हणून देवाक कमांड करता तो होली स्पिरिटाक कमांड करता आम we can't command God आमी ताचे कडेन दिंबेर पडून मागाजे वय मागाजे देवा कडेन होली स्पिरिटाक धरून एक हातेर कर ताचे कडेन तें साध्य ना मनशा वरवीं साध्य ना हें म्हाका सारकें म्हणून बगना वय देखून तुका जाय जाल्लें मेळटा एक सादान मात्र तो वय तुका जाय जाल्लें मेळोंक जेजू एक means to achieve what you want जेजू एक सादान एक हातेर एका तांकां कार हांगा तावन थंय वचोन कार आहा पळय एक कार एक सादान म्हाका ह्या जाग्यार तावन त्या जाग्यार वचों जेजू म्हाका जाय जाल्यार दिवंक एक हातेर म्हणल्यार बरी तांचें चिंताप एक सादान a means to achieve my goals my things material things म्हण तशें बगलें म्हाका एक तें म्हाका बगलें हांगा म्हळ्यार to is the means to get you what you want म्हणून मागीर हें आमच्या देवाक ल्हान करून पळयल्ल्या बरी म्हाका बगलें आमचो देव ल्हान तो सोर पद्दतार न्ही ल्हान म्हणून म्हाका बगलें आनी तो देव आमकां आपयता ताची सेवा करूंक ताका महिमा दिवंक तशें आमी हर एका मिसाचेर आमी म्हणटा आमकार मरे सांगता आनी सांगता म्हणून तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर म्हणून आनी मेल्ल्या सांगता सोमे सांगता तूं मामा आमकां सत्नाचें जिवीत भोगूंक सूख भोगूंक सत्नाचें सूख भोगूंक हें हांवें आशें जें सत्नाचें सूख हांगा मात्र न्ही थंय सत्नाचें सूख हांगा म्हाका मेळना इतलींच वर्सां सत्ना सत्ना हांव वचा जेता हांगा तावन खलें सूख आहा जाल्यार कितें आहा जाल्यार थोडे तेंपा मात सत्नाचें सूख थंय आमच्या युकरिस्टीक प्रेयर आमता हरएपटी आमी म्हणटा मेल्ल्या सोमेस्तान ती सांगता मेळोन सत्नाचें सूख त्या राजान सरगाराजा भोगूंक म्हाका निर्मी मागीर मरिया सांगता जुजे सांगता सोमेश भक्तांच्या एकतारांत तुजी महिमा गावंक मरिया सांगता सांता सांगता म्हाका महिमा महिमा गावचें भाग दी म्हणून तें भाग देवाचें महिमा गावचें आमचे आमचे जिणेचो शेवट आनी सत्नाचें सूख भोगचें आमकां रसलांता आनी हें सत बायबल शिकयता हें सत सांगनासतना तूं पयशे काणें देवाक खुशी तुवें समृद्धी जावची देवाक खुशी तुवें व्हडल्यांक काम करची देवाक खुशी तुवें व्हडल्या व्हडल्यांक करचें व्हडल्या व्हडल्यांक करचें तें सांगचें ताच्या बदलाक देवाची खुशी आमी सत्नाचें सूख भोगचें ताच्या सांगता सांता भक्तांच्या एकतारान ताका महिमा दिवचें मरिये सांगता हें देवाचें देवाची आशा हें सांगच्या बदला तें diminishing God himself God is much more than तांचें financial gains God is bigger than your financial gain financial prosperity देव ताच्या की व्हड व्हरतो व्हरतो हें दुसरें खालें म्हळ्यार आमच्यो गरजो तांणी ल्हान करच्यो आमच्यो गरजो ल्हान डिमिनिशींग our our needs needs आमचे म्हणजे गरजो ते मात्र न्ही 1 लाख रुपये 10 करोड रुपये 25 करोड रुपये व्हडल्यांक घर व्हडल्यांक काम हे म्हज्यो गरजो ल्हान सस्ताचें सूख व्हडली गरज म्हजी गरज तें म्हजी पातकां बगसूनची व्हडली गरज म्हाका शांती समाधान मेळची व्हडली गरज आनी देवाक करदान करची महिमा गोवची व्हडली गरज ती गरज सोडून ह्यो ल्हान गरजो म्हजी गरज तर ल्हान करची ल्हान ल्हान गरजो ल्हान करचें हें एक म्हाका बगल्यांक खालें म्हळ्यार तें देखून आमचे प्रॉब्लेम ते करेक्ट डायग्नोज करनात म्हजे म्हज्या प्रॉब्लेम बीग प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम खालें म्हणून करेक्ट डायग्नोज करनात मेटिरियल थिंग्स तांणी दाखोवचें म्हाका एक वय डायग्नोज करचें आनी ते सिमटम्स मात्र म्हजें इल्लें उणेपण मात म्हजें रूट कॉज ते ते हे प्रिचर्स डायग्नोज करनात एक म्हाका दिसून आयलें तांचें focus is material material things material healing healing आनी प्रताचें material things real diagnose misdiagnose केलां तांणी देखून तें म्हजें दुसरें देखून आमचे रियल प्रॉब्लेम खालेंगे म्हणून रोमाघरा बरयल्या पत्रांत सांपावल सांगता रोमाघरा बरयल्या पत्रांत अध्याय 3, 2 आनी 3 हांवें केदाळाय तें वाचचें काल म्हळ्यार सगळी फाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेक वांटेली जावंक उणेपण आशिल्लें म्हणून आनी सगळी आमी पाताक आदारलेले पातकाची सवळी आसात पातकाची आमकां शिक्षा आसात देवाच्या काकुळटी जावन देवाच्या महिमेक वांटेली जावंक देवाच्या महिमेंत वांटेली जावंक उणेपण आसचें बाग बाग घेवंक उणेपण आसचें आतां म्हजें नीड is that देवाच्या महिमेंत हांवें म्हजें फाता बगसाचें that is my need देवाच्या महिमेंत हांवें भागीदार जायचें ती म्हजी गरज ती म्हजी नीड्स तें सोडून न्हू सांपावल सांगता wages of sin is death देखून म्हजें म्हाका जाय जाल्लें माणी न्ही म्हाका म्हजें फाता बगसोनचें सत्नाचें जिवीत सत्नाचें जिवीत म्हाका प्राप्त जावचें आमार जिवीत तें म्हजें गरज देखून तें प्रॉब्लेमाक तांणी जाप दिचें म्हणून बगचें आनी एक तुमकां सांगूंक बसला ते वांजेल ते ल्हान करून येतात वांजेल डिमिनिशींग तांकां वांजेल म्हणल्यार ल्हान येदेशें करून येतात. कितें म्हळ्यार वांजेलाचो सांगाल म्हळ्यार वांजेलाचो ताणें दिवचो संपादन पयशे संपादन करूंक वांजेलाचो तो चिल्लार घेतो पयशाचा बांद करचें एक शेअर मार्केटीचे पेपर आसले भुरगे वांजेल देखून दुड संपादन करचें म्हणून देखून जेजू पळय लोकांक ताका ताणें जेवण दिलें उंडो दिलें उंडो लोकांक कळ्ळें दुसरे दिसा जेजूक आमी सोदून गेले ते कित्याक सोदून गेले जेजू कळ्ळें खाल्या सोदतात गे म्हणून ताका धरून राय करूंक राय करूंक ताका अधिकार देखून जेजू कळ्ळ्या तक्षणा जेजू खालून करता म्हळ्यार ताका ग्लोरी पोजिशन दिता म्हूण कळटात. देखून जेजू म्हणालो म्हाका सोदून तुमी आयल्यात गे म्हणून तो शिसांक म्हणून पलतडी गेलो ताका सोदून आयल्यात की तुमी म्हाका तुमी काल्या सोदतात म्हूण कळ्ळें म्हाका राय करूंक सोदतात म्हणून देखून जेजू तें थावन तांकां सोडून गेलो. पळय ताणें पदवी आशेवना आशेवना दुडू आशेवना तो आनी भांगार शिंगार तो आशेवना. मागीर तो बायबलाचो तो उद्देशच न्ही शेवट न्ही. तो म्हणालो कोल्यांक माटी आसात आनी सुकण्यांक गोंठेर आसात मनशा पुताक तकली दवरूंक खंय ना म्हणून तें पळोवंक गेलो जाल्यार वांजेल वांजेल आनी सांगचो वांजेल दुसरोच दुसरोच वांजेलाची मावल्यान ताका ल्हान करून घाल्यान तांणी वांजेल म्हळ्यार हांकां पयशे दिजे दुडू दिजे उद्दो दिजे आशेल्लें दिजे प्रमोशन दिजे तें न्हय. सो तें खालेक म्हळ्यार glory of God diminishes glory देवाची महिमान तुणें करून येता हांच्यांत तें कितें म्हळ्यार I सेंटर्ड म्हजे निड्स वय देवान तुका रचला ताका आराधन करूंक सस्नाचें सूख भोगूंक आनी ताका ताच्या महिम्यांत आमी भागीदार जावं ती महिमेच्या विशयांत उलयनात हांकां पयशे येतात तांची देवाची महिमान तांणी ल्हान करून गेल्या. देखून ह्यो पुरा सांगते पळयतना हे प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल तें नीज शिकोवन न्हय ओल्यो रेतिरी ओल्यो आमकां हाची गरज आगी म्हणून आमी पळोवचें पडटा आनी आमी खंयचें प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल गे म्हणल्यार पळोवन तें तितकें पयस दवरचें पडटा. आनी रियल गॉस्पल जेजून सांगलें आतां आमी सांगलें क्रुसा वाट ती आमची जेजूची खुशी करची आनी ती सांता भक्ता सांगता मेळोवन ताका आराधन करची ताका महिमा दिवची आनी आमच्या मालगड्या सांगता बसून सत्नाचें जिवितांत भाग घेवची तें जावन आसा आमचें वांजेलान सांगचें ताका म्हत्व दिजें म्हणून आमकां आमचें चिंताप जावन आसा. एक निमाणें सवाल जेजू ताच्या थंय दोन सैमां आसले मनशा सैम आसलें देव सैम आसलें संपूर्ण रितीन. आतां जेजून ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार 40 दीस मागणें उपवास केलो ताणें खाण पिवन कांय खाण घेवना आनी त्या देखून 40 दीस जाल्या उपरांत तो कठीण भुकेल्लो आनी देवचारान ताका नाडलें कित्याक म्हळ्यार चड भूक लागल्या वेळार मनीस अस्कत आसता आनी त्या देखून तो ताळूंक आयलो ताका नाडूंक आयलो. सामान्य जावन आमी खालें पळयता म्हूण सांगल्यार खाण पिवन आमी खाण घेवचें रावयल्ल्या वेळार आमच्या कुडीक तें गरज तें रावयल्ल्या वेळार सवकास एकत आमचें शुगर लेवल सकयल येता बी पी लेवल उणें जाता आनी ताज्या मागीर तकली गुवळ येता अशें परत जाता. देखून जेजू संपूर्ण रितीन मनशा सैमांत आशिल्लो त्या देखून ताणें 40 दीस निरंतर खाण जेवण पिवन नासता आसतना कशें ताका साध्य जालें एक. दुसरें कालें म्हळ्यार अशेंच पळोवन म्हळ्यार आमचो जावन प्रेरीत जावन आमची थोडीं मनशां अशें करूंक साध्य आसा कारण म्हळ्यार जेजून केलें देखून हांवें करता म्हणून तस जाल्यार मनशांक तुमी कितें सुचन या मार्गदर्शन दितात तुमी या कसलें एडवायस दितात. एक जेजून केल्लें प्राजीत 40 दीस जो खरोच जावन कशें ताका साध्य जालें म्हणून कांय खाण घेनासतना. दुसरें एका दोळा जर तर आमची भाव भयणी कांय तशें करतात जाल्यार उपवास करूंक आनी परत तांकां कितें एडवायस दितात तुमी? फादर सिप्रियन. जेजू तो जेजू थंय देव सैम आसलें मनशा सैम बी आसलें आनी त्या पासून जेजूक एक विशेश सकत आनी आसली त्या पासून ताणें 40 दीस कांयच जेवण कांय नासतना प्राजीत केलां म्हणून पातयेवंक कश्ट मारिना देवाक साध्य. आनी आमच्या भारतीय संस्कृतींत आमी पळयता साबार जाण मुनी आनी थोडे ऋषी आनी कांयच खाण जेवण नासतना असो दीस ते जियेतात जावं पुरो 10 दीस 20 दीस 30 दीस. त्या पासून जेजून 40 दीस प्राजीत केले म्हण कांय डावट ना दुबाव ना. तशें म्हणटा आसतना आतां जर तर हेरांनी केलां जाल्यार आमच्या सोम्यान 40 दीस प्राजीत केल्लें तांणी केलां तशें म्हणटाना आंतू कितें एक विशेश येता हे आंतू कितें नवाल आसा सकडी करतात हेरी म्हणून आमच्या मतीक सवाल साध्य आसा हेरांनी केलां जाल्यार वय. आतां सोमयान आमकां एक वाट दाखयल्या वय कित्याक म्हळ्यार उपास म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमचे संवसाराचें मात्र जिवीत न्ही त्याग करचें आमकां एक जिवीत आसा म्हूण दाखोवंक देवाचेर भार घालूंक देव आमकां पोसता म्हूण सांगून तें म्हणून सांगून आतां उपास म्हूण सांगल्यार आमी आतां आमी आमच्या काल आधुनीक काल आमी कितें म्हळ्यार खाण जेवणाचो मात्र आमी उपास म्हळ्यार आतां येवचें खाण जेवण न्ही म्हणून पोरू आमी पाद्रा 2 दीस आमी बरें आयल्या मस्त खरेंच म्हापशेन जाता लोक म्हणालो अशें जाता आमी हें 2 खरेंच मागीर सिंधू बुधवार येयलो 2 म्हणून आनी एका तो म्हणालो आं सिंधू फादर हे 2 आसात म्हणून मागीर आनी सिंधू अशें मस्त ताणें आमकां 2 दाखयलें हें आनी आसा खरेंच मात हें 2 आसा हें 2 म्हळ्यार खालें गी म्हणून हे 2 म्हळ्यार एक सोरो एक मास हे सोडटा सोरो सोडटा मास सोडटा 40 दीस वय सोरो सोडचें मास सोडचें जाल्यार काले गी काले खंयचे येयलात ताका शेवट आसा जें वय वय. आतां 1 घंटो वाचूंक बस येता म्हळ्यार मागीर वाचूंक बसता म्हळ्यार हांव एक बूक बरयता मागीर एक सरमावता आयकता एक शेवटा हे 2 2 म्हण हर एक दाखयता 2 मास सोडटा आनी सोरो सोडटा म्हणजे 40 दीस. पूण तातूंत बरेंपण म्हळ्यार जें जाल्यार आतां मास सोरो मात्र न्ही आतां थोड्यांक आतां एकली डायबिटीसाची मनीस आसा तिका आमी सांगलें हप्त्या मदें तूं जाल्यार मांस खा म्हूण सांगलें आमी तांचे आमी खाणें शीत जेवनाका ती डायबिटी हाय आहा शीत जेवलें लक्षण ती हाय जाता कार्बोहायड्रेट्स हाय करता. आतां डायबिटीज जाल्या आनी कांय खायनासतना 3 पटी घट्ट शीत जेवल्यार मांस मातलें खायनासलें म्हळ्यार तें कितलें समान जाता आमकां कळना कळना वय तांकां इल्लेशें मागीर इल्लेशें 2 तांतयां इल्लें सालाद आनी केल्यार बरें शीतच जेवण जो ही म्हणटा आमी निस्पेज मात म्हणचे म्हणून आनी तिची शुगर खंय वचोन पावत की म्हणलें कळयत ना आमकां. देखून खाण पळयतना हें खालें पळय म्हळ्यार आमी लक्झुरी काडूनचें एन्जॉयमेंटाक न्ही आमकां ह्या तागेलो त्याग करून इल्लें आमच्या बरें काय तर इल्लेशें काडून इल्लें पळोवन तांतूय दुसरें खाण जेवणान मात्र न्ही पिवण्यान तें मात्र न्ही दुसरें म्हळ्यार मोबायलार एटॅच तुमकां ते बोटलो सोडल्याय मोबायलार वॉट्सॅपार सगळो दीस तो टायम तुवें सेवेक दिलाय की आनी एकल्याक हेल्प करूंक दिलाय की आनी एका उत्तेजन करूंक दिलाय की आनी एकल्याक कंपनी दिवंक दिलाय की एक सुरपणी हांगा कितलीं आसा भुरगीं भायर आसात एक म्हातारो मात्र आसा घरा ताच्या सांगता करशी लाय की तुवें आनी तें पुराय येता. देखून वॉट्सॅप मोबायल कितले पटी येता म्हूण तशें ताकाय कितलो दिताय देवाचे उतार ध्यान केलाय गे सोरो सोडलाय सूर सोडलाय वय हे वॉट्सॅप सोडलाय गे मोबायल सोडलाय गे तें येता तें म्हणटा मागीर देखून तें वालो इंटेग्रिटी जावन इंटेग्रल जावन खाणायचें आमी इंटेग्रल एकच बण म्हण म्हणना ಒಟ್ಟು आमकां खालें म्हूण सांगलें आमचो बावार्थ ह्या करेजमांत जेजू लागीं एक जालें हांव गे म्हणलें प्रश्न जेजू लागीं एक जावन तुका खंयचें परा जाय तें धर खंयचें परा सोडू तें सोड पूण सगळें सोडून तूं जेजू लागीं एक जावना जाल्यार मेन खालें करेजमाचो एकूच शेवट जेजू तें मोगांत एक जावचो हे 40 दीस आमी जेजूच्या लागीं घेवचें जेजूचें इंटिमेसी ते सिक्रेटली म्हणटा पळय सिक्रेटली तूं म्हजे लागीं एक जा तें उक्तें म्हणून हांव तूं आनी हांव एक जावचें सगळ्यांक घाल्यार कळचें तें तूं आनी हांव एक जावया म्हूण सांगता जेजू मागणें सिक्रेटली कर गुपीत कर आनी दान धर्म गुपीत कर आनी तो तुजो जावन शेवट आनी त्याग उपास आनी परत गुपीत कर कोणाक सांगनाका म्हणटा गुपीत हांव तूं एक जावया म्हण तें हांव आनी जेजू एक जायनासतना हें पुरा कर मोबायल सोडलें सोरो सोडलें म्हळ्यार काल्याक आतां कोणी एकलो कोणी एकलो पिळा डायबिटीज तो बरी डायबिटीज ताका शुगर चड आहा हांव खरेंच मान ताका शीत शीत मात शीत हें मास सोड मासली सोड शीत मात दर म्हण हांव सांगना हांव सांगना निम 2 दीस उपासाचे दिसात सिंधीचो बुधवार निमाणो शुक्रार कांय दीस आमच्या आश्रमांत आमी हर एका शुक्रारा दीस वेजिटेरियन इल्लेशें वेजिटेरियन इल्लेशें काडूनचें मात्र आमी प्युअरली कितल्या वर्सांत हांव आमच्या तशें देखून आमी मास मातलें काडना उरल्या दिसा येस. आतां देखून आमी आतां खरेंच मात आमी आमचो शेवट 1 2 खाणायला मतींत जेजू लागीं एक जावचो जेजू ते लागीं वळखून जेजूचें आजारपण आज आयच्या वाचपान सांगता आमकां पाद्राबांच्या वाचपान ऑफिस ऑफ the रिडींगान सेकंड रिडींग सांगता काल म्हूण सांगल्यार सगळो दीस मागणें खाली एक बसून इल्लें म्हणचें आनी इल्लेशें करचें वाचचें तें मात न्ही सगळ्यान देवाचें आजारपण बगचें म्हूण. आमकां ह्या जाग्याचें वापस रेडी आमी सकाळीं म्हणचें देखून तांचो आसा म्हाका भारी बरें जालें तेजें तें बरयल्ली रीत. तो म्हणटा जेजूचें आजारपण तुका सकाळीं तावन सांजेर म्हणसो तुका भोगलें जाल्यार तुज्या संबंदांत तुज्या कामांत आनी तुज्या राठावळ्यांत जेजूचें आजारपण तुका भोगलें जाल्यार जेजूचो उडास सांबाळ्ळें ताच्या आजारपणान करिजार प्रमाणे तुवें केलें जाल्यार देव आसा देव पळयता म्हण तुवें तुजें काम केलें जाल्यार तें तुजें वर्थ तें मागणें म्हणटा तो कॉन्टम्पलेशन म्हणटा. आयचो आयचो वय आयच्या हफ्त्यार रेडी पयलें वाचा दुसरें वाच पयलें मदीं एक ताणें उदकान सोडलें आनी धरलें राणयेन व्हडलें पयलें पयलें हें सेकेंड हें देखून थंयलें मागणें करून देवा लागीं एक वस्तू दिचें आनी ताका पुराक जालें सड्ड खावल्यार मागणें करूंक जाय म्हळ्यार मागण्याचो स्पिरीत आसना संवसाराचो स्पिरीत वाडटा चड आमी काणा फाटल्यान पडल्यान जाल्यार आतां इल्लेशें आसल्यान सुदारसून आनी पुरा कितें जाय पिडेन पडनातल्या बरी पळोवन काडूनची आमची कूड मागीर आनी आमचें काम आनी पुरा करचें आनी खंयच्यो पळय डिस्ट्राक्टींग संगत्यो इल्ल्यो चड मेतेर जाल्यो त्यो उण्यो करच्यो आनी आत्मीक स्पिरितांत जेजूचें आजारपण बगचें जेजूचो मोग बगचो आनी ताचें तें इंटिमेसी डेवलप करची तें वाजबी म्हणून बगता म्हाका. ह्या कुडीच्या गरजांक चड म्हत्व दिनासतना आमी आध्यात्मीक संगतींक चड प्रामुख्यता दिल्यार देवा लागीं एक वटून सुलाभ जाता. कित्याक म्हळ्यार ह्या 40 दिसांनी जेजून कुडीच्या संगतींक ताणें काल दंडोणी केली दंडोणी केली वय आनी तो वळू तो नाडतालो आयलो जाल्यार ताज्या लागीं आत्मीक बळ चड चड आसलें चड आसलें आनी ताणें वय तें ह्या खरेंच मात आमी ताका चड म्हत्व दिलो. आमी ह्या कुडीच्या संगतीक गुणे म्हत्व दितना देवा थंय चड म्हत्व दितना आमकां आत्मीक बळ चड जाता देवा थंय एक जाता सैताना पयस करूंक जाता आमी जेजून दाखयलें ताच्यो खोल्यो कुतांत्रिकान धाडल्यार ताजी पदवी दाखयली काण दाखयलें आनी कितें दाखयलें जाल्यार जेजूक स्लोली ताका पयस करूंक जालो. कित्याक म्हळ्यार जेजून बापाचे त्या इंटिमेसी घट कर काडिल्ली ती बापा लागीं देवा लागीं आमी इंटिमेसी इंटिमेसी म्हळ्यार तो रेवडारी मोग पळय वाल एका रुखार रवडता पळय तो रेवडारी मोग देवा ते आमी रवडाचे म्हज्या काळीच देवाच्या काळजार रवडाचे तें करूंक 40 दीस दिल्या शिवाय सोरो सोडू ताका सोडू म्हण उजदे न्हय सोरो सोडूंक घाल तें आश्रमाया तो या वो ती डी एडिक्शन सेंटरात थंय वचयत कांय ह्या तें वो टायम दिला डी एडिक्ट आमी सोरो सोडीचे कित्याक त्या बापा लागीं एक जावं एक जावं खाण सोडीचे बापा लागीं एक जावं देखून आमी एंत व्हडल्यान खरखण हांव 4 वर्सां सावन हें दोड ना म्हळ्यार दाखयलें मस्त न्ही. आतां जर तर ते 40 दिसांनी सोडून जाता सगळें वर्सभर कित्याक सोडूं जायना मागीर तो नाडटा जोर नाडटा आतां जालें सुरू कर म्हणून तें जाल्यार एक जिणयेन तें साधन केल्लें बरें जायत. हांवें इतलें हे 2 संगती तावन इतलें उरलें कोणा 1 लाख उपकारा पडचे बरें दिलें काय हें जर तर 40 दिसांनी 2 सोडून मागीर परतान ताजे 2 वांट्यांनी काडलें जाल्यार काल न्ही काल संजय तुमकां सांगचें जाल्यार कॉन्क्रीट सांगचें जाल्यार आमचो बरो मनीस तो बरो एक लिडर तो म्हणालो ताच्या बायलेन इल्लोसो गालोटो केल्लो पोरूं म्हणून आमकां आमकां बेजाराची गजाल आतां आमकां उडास येता म्हज्या सुणेन सुणेन ते इगर्जे मुखार ताणें व्हडलें केलें एक इस्टारा दिसा तांकां एक ट्रॉफी मेळ्ळी ती ताणें काडून फ्रेंड्साचीन गेलो ती आनी म्हजे कडेन दिजी आसली ताणें म्हजे म्हाका तें डावन केलें म्हूण तें झगडलें तें लोकांनी कळ्ळें म्हाका वर्साचो उगडास येता म्हाका दुखता म्हूण काल म्हणाली ती म्हणाली देखून आमी अशें देखून ती म्हणाली घालें म्हळ्यार आमकां कित्याक दुखलें गे म्हण विचारलें हांवें कित्याक म्हळ्यार 40 दीस आमकां सोरो ना फादर 40 दीस मास ना इस्टारा दीस एक 10-12 फ्रेंड्स येतात हिंदू आनी पुरा आमी जॉली करता 4 बोटली हाडटा म्हणून 4 बोटली आनी गमत करूं ना जावं ना पोरूं हांव न्ही 100 बरें करचें म्हण चिंतलां म्हूण आतां सोडलां पळया इरादो समान जायना. मोगाचो न्हू सबार संगती आज आमी उलयल्या प्राचीन काळा विशयांत आनी ताज्या मागीर प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल आनी जेजून आमकां दाखयल्ली वाट सबार संगती आमी उलयल्या. जायती जाणवाय हाच्या द्वारे तुमकां मेळ्ळी म्हूण हांव चिंता आनी आमचे संगी हे संगती चर्चा करूंक उलोवंक संवाद करूंक दोग पाद्राबू फादर डॉल्फी सेरावो आनी फादर सिप्रियन डिसोजा जायतो काळ जायतो वेळ आमच्या संगी तांणी करचेलो. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव दोगांकी देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Thank you. ह्या संगती विशयान तुमकां कांय विचारूंक आसा जाल्यार तुमी जरूर विचार येता. वॉट्सॅपार जाल्यार 9449821580 आनी ईमेल तर onilds@gmail.com. परत ते पटी मेळटा पर्यंत तुमकां देव बरें करूं. समट आनी सावाला। करून पराताना सडय आमचो। आमचो भावार्थ. सासवा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान. सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ. समर्थ आणि सवला दरेका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवायन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर. राखून रावात, तुमच्या सवालांक जापी आपणायात, दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.